स्पेशल ग्राम सभा जाली. माझे नाव संदीप मार्टिन वर्लीकर. तर आयज आमी सगळी रेजिडेंट जी आसा आल्ता सांताक्रूजची जो MRF फॅसिलिटी येवपाची आसली आल सांताक्रूज ती आमी सायट ओपोज करपाक आयिल्ली आसा. आमकां बेसिकली MRF ओपोज करपाचें अशें ना, पूण जी MRF थिंगा येवपाची आसा ती 1000 मायल्स लोक रावता पळय तशे लोकेलिटीन येवपाची आसा. सायटीक इगोर्च आसा, रेस्टॉरंटां आसा, भुरगीं आसा, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल आसा आनी MRFचे जे हॅझार्ड्स आसता, जे वायट परिणाम आसता ते आमचे 1000 बोर रेजिडंट्स आनी फॅमिलीजांक बरी गोश्ट न्ही. म्हणून आमकां एक रिक्वेस्ट करपाक आमी आमचें रिप्रेझेंटेशन दिल्लें पंचायतीन. तेणी आमकां ते रिप्रेझेंटेशनाच्या आदारार हिंगा आयज आपयल्ले. आमी सगळीं भेटली मेवली, आमचे जे व्ह्यूज आसा आमी ते मांडले पंचायती सुमार. आनी टुडे नाव आय फील हॅपी टू से दॅट वी आर ऑन द सेम पेज. आनी आमी आनी पंचायत एका वांगडा एक सायट दुसरो सायट सोदपाचे प्रयत्न करतले. पूण आमचे पंच बाबान जे आश्वासन दिल्लें आसा आनी सरपंचान सुद्दां सांगलेलें आसा की तो सायट तो MRF सायट सद्याक आतां जो लोकेट जाल्लो आसा थिंगाच्यान कॅन्सल जातलो, थिंगाच्यान वयतलो आनी थिंगा जावपाचो ना. अजून तेजेर सायंटिफीक आनी दुसरे परिणाम सांगपाक हांव रिक्वेस्ट करता आमचो सायंटिस्ट Dr. Ramaswamy, scientist and oceanographer. This is regarding the MRF facility being set up in Alto Santa Cruz. The facility is being set up right in the midst of a densely populated area where more than 1,000 people are staying. And this was done surreptitiously without informing any of the residents of that area. This is not the way a democracy functions. So we have opposed this. We have come here and talked to the panchayat and demanded all the details of the particular facility, and together they have agreed that it is a mistake on their part, that they should not be located in a densely populated area, and they have requested all of us to find a suitable site. So right now we will all work together and find a suitable site for the waste disposal of dry garbage. And I hope that this from now onwards all the decisions taken will be in an open way with all the documents laid before the public, and everybody will be involved in the decision making. So what is the effect of this? See, when you look at Goa, its climate, its environment and its geology, it is known for its monsoon. We have what is known as the monsoon here. All of us know June, July, August, September and part of October there it rains very much. During that time, transportation of garbage, whether it's mixed garbage or dry garbage, it gets wet and there is a microbial activity. Because of the microbial activity, it leads to what is known as bioaerosols and dust. Bioaerosols and dust and fungi and viruses, they spread. And these are very, very harmful to the health workers who are working in that area as well as the nearby areas, the residents of the area. Second thing, because of the rainfall which comes during this particular month, it leaches out all the trace metals and toxins from the dry garbage. See, what is dry garbage? For example, there is a battery. Okay, that's also dry garbage. And there could be other explosive substances, or there could be metals, trace metals, base metals. All this will get leached out of the dry waste and goes into the groundwater. And this groundwater, when it goes across, it contaminates everything. So you see, it is helpful and it's a hazard not only for the people but the workers, everybody. It's a very big hazard. But Dr. You were saying it. But the thing is that don't you think this types of protest will occur in other places also, and there will be a problem? This is the problem not only of Alta Santa Cruz but for the entire Santa Cruz. We all have to come together and we will do it openly. We will suggest to the panchayat whatever we are doing, we will not do it blindly without informing everybody. So you will be suggesting only one side or No, many sides? we will see. Before we suggest anything, we need to know the documents we have to get from the panchayat and from the Goa Pollution Control Board. What is the requirement? MRF, there are different type of MRFs. There are clean MRFs, there are automated MRFs, there are manual segregation. There are different types. What is their planning? What is the tonnage of garbage they are going to handle?
And how many workers are required? What about the workers' facility? Toilets for them, staying places are there. There are so many mandates are there. If you just put up a shed and start segregating garbage, that's not MRF. MRF is a scientific way of managing dry waste. It is not simply setting up a shed and picking out whatever you can. So this was not done by the panchayat. Scientific. We don't know anything. Basically, to get to that answer of yours, we weren't informed at all. We were not informed anything. Only when they started clearing the land, we came to know. So when did they start clearing the land? It's about 10 days back. 10 days. That time you came to know. We came to know. Even our own ward punch didn't tell us. So once we came to know, we all got together. And we took the same stand. It's not because we are highly populated. It's even anywhere else. Thickly populated area cannot be identified. As simple as that. From Las Parab, resident of Alto Santa Cruz. Alto Santa Cruz हो एक MRF प्रोजेक्ट येतलो म्हणून ह्याच दिसांनी कळ्ळें. इनफॅक्ट हो अशा जाग्यार हाडला सायड जी आसा तर ताज्या भोवती रेस्टॉरंट्स आसात, सायडीक BSNLचे क्वॉर्टर्स आसा, दुसऱ्या सायडीक चर्च आसा, चॅपल आसा आनी सगळ्या भोंवतणी वेल प्लॅन सोसायटीज आसा, रेजिडेन्शियल सोसायटी. आनी ह्या जाग्यार इनफॅक्ट तांच्यांनी चिंतप तें देट वॉज सरप्रायझींग. पूण आज आमी तांकां ताजी वेकनेसीस सांगतकच वी आर थँकफूल टू आवर सरपंच आनी ऑल मेंबर्स की तांच्यांनी एक्सेप्ट केलें आनी डिसायड केलें. आमी युनिमसली रिजोल्युशन पास केलें की तें हांगा येवंक जायना आनी तांचे ते एक्सेप्ट केलां. ते हॅव डिसायडेड टू ब्रिंग इट सम अदर सायड. ह्या एका प्रोजेक्टाक लागून जी सांताक्रूज एरिया, आल्तो सांताक्रूज एरिया म्हणटा ती क्राउन ऑफ सांताक्रूज विलेज. क्राउन ऑफ सांताक्रूज इज अ ब्युटिफूल एरिया. आनी जो प्रोजेक्ट प्लॅन केल्लो ताज्या मदल्यान रस्तो येता, दोनाय सायडीक लँड आसा, मदल्यान रस्तो येता आनी हो गेटवे ऑफ सांताक्रूज विलेज, ग्रेट वे ऑफ सांताक्रूज विलेज. आनी ताका लागून थंयच्यान जर थंय प्रोजेक्ट आशिल्लो जाल्यार लिटरली लोकांक भितर सरतना घाण घेवन भितर सरचें पडपाचें. सांताक्रूजचें नांव पेड्ड्यार जावपाचें आनी तेंय जावचें ना. आतां आमकां ताचेर एश्योर केला त्या प्रमाण आनी ते पंचायत दुसरे कडेन शिफ्ट करतले. आमी तुका सांगपाची गरज ना हे असले प्रोजेक्ट हे लॉकेलिटी भायर वचूंक जाय. आमकां जाय तसले प्रोजेक्ट आमी वी आर फॉर इट. पूण पंचायती or cluster of panchayat coming together, they should plan it outside the village. And ते करपाक आमी तुका रिक्वेस्ट केलो आनी वी आर थँकफूल तांच्यांनी तो एक्सेप्ट केलो. आमची जे ग्रीवन्सीस आसा ते सगळे हायकोर्टान फॉरवर्ड करच्यो. प्लेस देम बिफोर द हायकोर्ट. कोर्ट हॅज टू नो कित्याक कोर्टान जे पळय डेडलायन दिल्या इट इज ऑन द प्रिझम्पशन दॅट नोबडी हॅज ऑब्जेक्शन. पण ऑब्जेक्शन आसा म्हूण कोर्टाक करून ती आमची ऑब्जेक्शनां तुमी फायल करा आनी त्या प्रमाणे कोर्टाक कितें जाय तें डिसायड करून इतलेंच. थँक्यू. सर कोर्टान आतां कितें सांगलां तांकां जाणा तूं MRF घाली पोरयां. My name is Shaini De Oliveira and I'm the ZP member of SAP. So, as you know, Dr. Ramaswamy, Sir Sandeep, Advocate Narona and Mr. Parab have already spoken about whatever happened and what the need here in the Gram Sabha. I just want to remind all, I think we as elected representatives have forgotten that we are elected here by the people. So if people have objections, we are just here to represent them. We cannot impose projects on them. And projects with such sensitivity like garbage, solid waste management cannot be just, you can't have such projects without consulting the residents of the area. This was not considered, people were not informed. So now we've had the Gram Sabha and they are saying that they are supporting us and they will also help us object. I hope that happens and we will work together to find a new site for the new MRF location. So the MRF in other cities, as far as I know, like they have, so there are huger plants and they take the garbage from different villages, like at least 30
25 villages. So I would suggest that if that can be done, like a bigger area, and you can take garbage from many different villages at once. Even if you can't find an area in our constituency, find an area which is bigger, which can incorporate garbage from many villages, so that it doesn't cause problems to human life and animal life, because that is the most important thing, right to life. अशें ना सांगून लोकांक कितें पीन पासून उडयल्यार तांकां कळटा आवाज येता पण आतां कितें जालां तें आमी सायट क्लीन केल्या फॉर आमची सायट प्रोटेक्ट केल्या फॉर मेजरमेंट आनी मागीर आमकां तें लोकांचें हेंच घेवन मागीर स्टार्ट करूंक जाय पूण पयलीं आमी आतां एज युजल चलता तशेंच करतले फॉर एग्जाम्पल सेग्रिगेशन वेट वेस्ट आनी ड्राय हे सेपरेट करतले वेट वेस्ट आमी डेली धाडून दिता सालिगांव पर्यंत आनी हे ड्राय उरता ते आमी एक 2 दिसांनी एक धाडटा कित्याक गाडी येत तशी ड्राय काय व्हडलो वास काय ना ती बेश्टी ड्राय न्हू आनी ह्या लोकांक आतां ऑब्जेक्शन कित्याक जालां म्हणून म्हाका कळना इतले जागो लीक जाला इतली स्वच्छता जाली थंय पयलीं थंय मॅस करताले थंय गार्बेज लासताले थंय कितें करताले कोणाचें आमकां कांय ऑब्जेक्शन तें येवंक नासलें केन्ना तोंडान घातलेलें आमी ती सायट ती पळयली आनी आमच्या वॉर्ड मेंबरान वचून ती डेवलप करून फुडें सरलो तो पूण तेजी चूक जाली कितें ते लोकां कडेन ताणें सो हें करूं ना वचोंक मेळोंक ना ताका आतां हांव नकळो तेजें कितें कळ्ळें ती जेन्ना पळय आमकां एरिया गव्हर्मेंटान दिली तेन्ना म्हाकाय खुशी भोगली आमी सगळ्यांनी मिटींग घेतली आनी आमी तें क्लीन करून दिलें आनी थंय आतां आमी खरें म्हणशी थंय आसा तशेंच चलतले जेन्ना पळय फुडें सगळ्या लोकांक घेवन आमी मागीर फुडें कितें काम करूंक जाय तें करतले प्रत्येक हेजो वेस्ट मॅनेजमेंटान हे आसतले मेंबर प्लस आमी त्या प्रत्येक वाड्याचे 2 मनीस काडटले अशें आमचें फुडलें हें आसा 2 मनीस आसा कितें बाबा चुकता आनी कितें सारकें ना आनी कितें आहा कित्याक हितून सोल्युशन केल्या शिवाय कांयच सॉल्व जावचें ना प्रोजेक्ट आतां लोक ओपोज करता ते आतां लोक आमी हायर ऑथॉरिटीक वयता म्हणटा लेट देम फायनलायज आनी आमकां दुसरी सायड सोदी आसा हांगा तेंच्यांनी हेल्प करता हांगा आमकां तितलो म्हणचो आमकां एक सरकारान हें दिल्या पुरो फुडल्या हेका 4 विका भितर तुमचो प्लांट सेटअप करा 4 विका भितर तुमी 4 विका तर जावचो ना पूण एटलीस्ट आमकां एक शेड बांदून थंय मेळ्ळ्या पुरो आसलेलें म्हणून अशें आमी मागताले शेड फॉर सेग्रिगेशन आतां ते थंय पासून ती घालनाका आमकां आतां एट द टायम आमकां खंय दुसरे कडेन जागो मेळटलो आतां आमी पयलीं बोंद्रार हें केलें ग्रावंडार थंय बोंद्रार की आमी थंयसर शेड सुद्दां उबी केली पंचायतीच्या फंडानसून न्हू आमी पंच मेंबरान पयशे काडले आनी ते शेड उबी केली शेड उबी करतात लोक धांवन येयले पयलीं तेंच्यांनी हें घेतलें ग्रामसभेक रेजोल्युशन घेतलें बोंद्रार सगळें मिक्स आसता न्हू तेंचे सगळ्यांनी हांगा करुया म्हणून आनी ड्रेन बीन मारया ते ट्रेंच मारया थंय वेट वेस्ट भितर घालया आनी मागीर थंय सेग्रिगेशन करून धाडया सुके खंयसर हांगा सिमेंट ह्या फॅक्टरीक बीन ते काडून धाडया तेन्ना ती सिस्टम नासलें त्या पयलीं न्हू तें आसा तेंच्यांनी ऑब्जेक्शन हाडलें आतां कितें करतले दुसरे कडेन जागो सोदया म्हणून ती थंयसर आजून वचून ती शेड थंयसर आहा तशीच उबी दुसरे कडेन आमी खाऱ्या समोर गेले थंय चड कांय पॉप्युलेशन ना लोक भायर आहा कोमेस केलें काम आमकां एक हेणें लँड ओनरान आमकां एक NOC दिली तुमी काम करा स्टार्ट थंय आनी ते सारें मागीर आपल्याकूच दिया म्हणून काम कोमेस करता फुडें सगळे लोक धांवन येयले ऑब्जेक्शन अरे कशें म्हणून आमी आतां सोंसतले लोकांक तांकां सगळ्यांक सजमूच सांगलें अशें आमी कांय करिना वास येता तशें कांय करना आयकना लोक कोणूच मागीर आमी कितें केलें बंद केलें नाका न्हू तिसरी सायड आमी फिलोमेना कॉलनीन घेतली तांकां व्हरून पर्वरी कशें जाता तें दाखयलें त्या लोकांक पळय हे भशेन तो प्लांट थंय चलता तेन्ना आमकां हांगासर तुमी हेल्प करा बरें म्हटल्यार मागीर तेंच्यांनी मिटींग घेतल्यार तेंय कॅन्सल जालें सो ते मागीर हे पंचायतीन कितें थंयसर डम करता न्हू कोण कोण गार्बेज भायले वचून हाडून तेन्ना आमी सजेस्ट केलें तें करया म्हणून आनी ते आमचे पंच मेंबरान मारियान आरावच्यान ते स्टार्ट केलो प्रोसेस आमी ताका सांगलें कोणूय खंयसर कितें मेळटा जाल्यार तूं पळय आनी ही आमकां एरिया 4,480 स्क्वेअर मिटर गव्हर्मेंटान दिली ओन्ली फॉर MRF फॅसिलिटी एंड कॅटल बॉर्ड आतां आमी थंय करून गेले लोक ऑब्जेक्शन नाका म्हणटा हांगा आतां आमी फुडें कितें करचें 2007 सालान सगळी पंचायतींनी आमचे तिसवाडींच्यान चडशे एफिडेवीट दिले बरोवन आमी आमचो गार्बेज आमी आमचे सॉर्ट आवट करतले म्हणून आतां इतले हे सॉर्ट आवट करता 7सून आतां
21 पावले आनी बाय द चान्स आय एम द सरपंच ऑफ दीस विलेज सगळे बर्डन म्हाजेर येयले आतां हायकोर्ट म्हणटा तुमी जर 4 म्हयन्या भितर तो करना जाल्यार तुमचे सगळे कितें आहा तें कॅन्सल जातलें सो हांवूय हरी अप जाला न्हू म्हाका खंय मेळटा तें हें जेन्ना पोटाक भूक लागता तो कोणा कडेन भीक मागता आमचे सगळे अदर कमिटी कोण आहा तितले येतात मिटिंगेक पण दुसरो इश्यू आहा की लोक मोप मारता की कचरो रस्त्यार पडलेलो आसता ह्या काडटा तो तुमकां हेचेर आडकोर जायना आता तेकाच लागून आमी सेग्रिगेशन करता न्हू तो कचरो भरून हाडून थंयसर सेपरेट करता न्हू ड्राय आनी वेस्ट सगळो धाडून दिता आमी सालिगांवच धाडटा आनी ड्राय आमी सालिगांवच धाडटा पूण ड्रायक आमची 2 दीस गाडी येता विकाक पूण ही आमची वेटाक डेली येता ओके लोक ऑब्जेक्शन हाडटाले तेका सोल्युशन कितें आतां लोकांनी सांगलां न्हू आमी सोल्युशन काडया म्हणून कित्याक लोकांचें ऑब्जेक्शन तेंचे धरूंक जाय म्हणून कित्याक लोक आमचे सगळे तेंकां दुखत जाल्यार आमकां दुखता हेका लागून आतां कितेंय तरी दुसरें सोल्युशन आमकां काडचें पडटलें लोकांनी आमकां हेल्प करता हांगा दुसरें सोल्युशन काडपाक तुमकां दिसता की आतां तुमकां गार्बेज काडचें ना लोक रस्त्यार उडोवन वयतले आनी मेस जातले आमी हें स्टार्ट करतले आतां लोकां कडेन आमी मागलां कितें सेग्रिगेशन करून दिया म्हणून घरानूच प्रत्येकाक नाजाल्यार म्हाजें आनी एक आहा तुमचे वॉर्ड वायज एक तुमी सेंटर दाखय धाकटो थंय सगळें करता आमी सेग्रिगेशन आनी हें प्रत्येक वॉर्डान हें करूंक जाय जाल्यार हें सोल्युशन जावचें ना एकल्याक तर अशें त्रास जाता जाल्यार आपल्या वॉर्डांनी आपल्या वॉर्डांनी तुमी जागो दाखयात तुमी आतां पळय येयले तेंच्यांनी आमकां जागो दाखोवचो हांगा तुमी सेग्रिगेट आमचेच एरियेची तेन्नाच ते प्रॉब्लेम ते सॉल्व जावंक शकता आतां पळोवया तेंकां तेंय सांगलां तुमचो जागो खंय आहा तुमी दाखयात तुमचे वॉर्डाचो प्रत्येक वॉर्डान सांगपाचें तुमी सोल्युशन दिया आमकां नाल्यार आमी कशें हें करतले